जी आहेत आमच्या मुरगांव बायणा वाठारांत जी आहेत ही डकैती जी घडलेली आसा, जे आमचे सागर नायक म्हणटा तो बरोसो बिझनसमॅन, त्याच्या वांगडा रातचे जे मारण त्याच्या फॅमिली वांगडा जाल्लेलो आनी त्याच्या घरातले सोने म्हणटा कॅश म्हणटा ते चोरांनी हेल्लेले आसा। हेजेर म्हाजो ठाम निशेध आसा की हेंच्यांनी पुलिसान बेगीनच्या बेगीन हेजेर कितें तरी कारवाई करची आनी ते बेगीन ते चोरांक हाडून तेंच्या हितून कस्टडीन बेगीन घालचे आनी लोकांक हितूसून हे करपाचें फियरलेस करपाचें, कित्याक लोकांक आतां भंय पडलेलो आसा। लोक जे भायर भोंवता घरान आसलेल्यांकूय भंय आहा आनी जे भायर आहा तेंकांय भंय आहा। आनी डॉक्टर जो आमचो CM आहा जो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तेजे कडेन एक तो सांगीत आसता लोकांक की भिवपाची गरज ना, पण आतां खऱ्यांनी लोकांक भिवपाची गरज आहा की आतां लोकांक घरान सुद्दां येवन लोक मारपाक लागलेले आसा आनी तेंचे पयशे व्हरपाक लागलेले आसा। देव बरें करूं। एक व्हेरी बॅड वातावरण जाल्लें आसा गोंयान अशें पद्दतीन चामुंडी मार्केटिंग सागर नायक तो आमचो ल्हानपणाचो फ्रेंड, आमी वांगडा खेळपी, आमी रावतले हांगा आनी तो बिझनेसमॅन तो। जाल्यार काल राती 3 सुमार येवन प्लॅनिंग केली, कशी केली कितें खबर ना, आनी तेच्या घरान वचून भितर वचून डेक्युटी करप, तेका मारहाण करप, तेच्या मिसेसीक मारप, तेच्या चलयेक मारप आनी तेजें सामान विसरलेलें आमी सकाळीं येवन पळोवन गेल्यार तेजी बॅडीन मागीर तेजे ते कबटांतलें सामान काडून आनी इतलो टायम तेंच्यांनी तेंची चोरी कॅश आनी गोल्ड घेवन गेल्यार हे अशें कितें चल्लां ह्या गोंयान हालींच पयलें आसतलें तुमी की सालिगांव डबर मर्डर जाल्लो, मागीर तुमी पोंडा तुमी पयलें आसतली थिंगा शुटींग जाली थंय तुमी, आनी डेकॉल्टी तुमी म्हापसा मागीर आमचे म्हापसा जाल्ली, पोंडा जाल्ली आनी प्लस एटलिस्ट दोनापावली जाल्ली आनी ते व्हडल्या व्हडल्या लोकांचेर जाले, डॉक्टराची मागीर कोण आमच्या बिझनेसमॅनाचेर अजून ती ट्रेस जावंक ना। जाल्यार चल्ला कितें लॉ अँड ऑर्डर टोटली कोलॅप्स जाल्ले आसा, लोक फियरफूल जाल्ले, लोकांक भिरांत दिसता। हांगा डेकोटी जाता, मर्डरूय जाता, मारहाणी जाता, हांगासर रेपूय जाता आनी गँग वॉरूय जाता। पेंजीम आसल्या पुलीस स्टेशनाचेर गँग वॉर जाल्ले तुमी पयला आसतलें आनी तेजेर कितें गव्हर्मेंट कितें जालां, एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर जाल्लें आसा। चीफ मिनिस्टरान टोटल रिजायन दिवंक जाय, तिणें हँड ओवर करूंक जाय गव्हर्नराक की बाबा आपल्या कडेन जायना म्हणून। ते चीफ मिनिस्टराची पॉलिटिकल ती भाशा कितें उलयता ती लोकांक आतां फियरफूल जाल्ली आसा। ह्याच बिल्डिंगे फाटल्यान मदीं एक मर्डर जाल्ली, एक महिलाची चेन स्नॅचिंग आनी तिका मर्डर केल्ली हालींच ह्या दिसांनी। जाल्यार CID डिपार्टमेंट, इंटेलिजन्स डिपार्टमेंट खंय न्हिदलेलें आसा, जाल्यार गव्हर्मेंट डिसबॉदर, हिंगा लोकांची परिस्थिती बिगडटली। आयज गोल्डाचो रेट खंय पावला, लोक आयज भिले सगळे, गोल्ड इन्फ्लेशन जाल्लेलें आसा, लॉ अँड ऑर्डर ना, जॉब फॉर केसाची आयज ती केस वयर चलिल्ली आसा। जाल्यार गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशन करना, FIR फायल करना, इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपर करना, म्हणून लोक टोटली भिलेले आसा। आनी हे चळवळ लोकांनी टोटल लोक सांगता की आमी आतां फाल्यां कशें न्हिदपाचें, लोक म्हणटा आमची न्हीद उरलेली आसा, म्हणटा आमी कसलो बिझनेस करपाची, आमी आमच्या भुरग्यांक आमच्या बायलांक भायर कशें धाडूंक शकता। जाल्यार गव्हर्मेंट टोटल फेलियर आसा। आतां एक कावन्सिलरान सांगलें की आपूण हांगासरली कावन्सिलर डेकोटी आमी फर्स्ट टायम पयली म्हणटा ती, हेच्या पयलीं जावन हेच्या पयलीं गव्हर्मेंट कोणाक जालो काँग्रेसीचो, आयज BJPचो गव्हर्मेंट आहा आनी तुमकां खबर आहा BJPची डबल इंजीन ट्रिबल इंजीन। BJP गव्हर्मेंट आसतना जाल्यार टोटल फेलियर जाल्यार तुमी हेचेर विचार कितें करूं शकता। दुसरो सांगता की लोकांच्या हातीन दिवपा जाय तांकां धरून, जाल्यार पुलीस फेल, पुलिसां कडेन जायना। मदीं पुलिसांचेर मारहाण केल्ली आसा आनी पुलिसांनी तुजी बीट केली, स्टार्ट केली, मागीर पेट्रोलिंग स्टार्ट केलें आनी परत बंद केलें। हिंगा पॉलिटिकल इंटरफिरन्स आहा अशें दिसता। पॉलिटिकल लिडर ह्या पुलिसांचेर दबाव हाडटा, म्हणजे पुलिसांनी सेपरेट इन्क्वायरी करची, इन्व्हेस्टिगेशन इंडिपेंडंट करचें। म्हाका दिसता खंय तरी इनवॉल्व जाता पॉलिटिकल लिडर आनी तेच्या खातीर हांगासर लॉ अँड ऑर्डर टोटल कोलॅप्स जालें। आमी रिक्वेस्ट करता लोकां कडेन की तुमी सावध रावा आनी ह्या फुडें चिंतून रावा तुमी। आनी टोटली गव्हर्मेंट चीफ मिनिस्टरा कडेन सांगता आमी, चीफ मिनिस्टर हॅज फेल्ड हिमसेल्फ, एडमिनिस्ट्रेशन इज फेल, लॉ अँड ऑर्डर इज फेल, पुलिसांनी केअरफूल रावपाची गरज आसा आनी तुमचेरूच फाल्यां तुमचेर उलटे येतले। म्हणून मागता ह्या टोटल गव्हर्नरान म्हाका दिसता ह्या गव्हर्मेंट सस्पेंड करपाची गरज आसा आनी गव्हर्नरान टेक ओवर प्रेसिडेंट लावपाची, इमिजिएट एक्शन जावपाची अशें म्हाका दिसता।